कालच्या हेराल्ड पेपराचेर न्ही तुमी पळोवंक गेल्या की एक पब्लीक नोटीस येयल्लो आसा आनी तेजेर पब्लीक नोटिसांचेर सगळ्या बशीकारांचो डिटेल्स घातल्या, तेंची नांवां घातल्या, बस नंबर्स घातल्या आनी गव्हर्मेंट बसी येतल्यो अशें तांकां पब्लीक नोटिसाचेर सांगलेलें आसा. फ्रॉम 19 तेंच्यो चालू जातल्यो. हांव सरकाराक एक विचारूंक सोदतां, जेन्ना तुमी ह्यो गव्हर्मेंट बसीस थंय घालता, जे हे ट्रान्सपोर्ट खातें जे मोविन गुदिन्होच्या हातीन आसा, आनी प्लस हांव CMाक तशें सिटींग MLA जो तालिगांवचो आमचो आमदार, पणजेचो आमदार जो आसा बाबूश मोन्सेरात, हांव हेका रिक्वेस्ट करूंक सोदतां की ह्यो ज्यो बसी तुमी थंय घालपाचो जो विचार चल्ला, फाल्यां तुमी पळयात जे प्रायवेट जे परमिटां आसा बसींची, तालिगांव, मिरामार लायनींग, दोनापाल लायनींग ज्यो बसी चलता, फाल्यां ह्या तुमच्या गव्हर्मेंट बसींक लागून तांकां कितलो मारो बसतलो. फाल्यां तेंच्यो बसी आसा, तेंचे ड्रायव्हर्स आसा, कंडक्टर आसा, तेंचे घरा जे बसीचेर काम करून दिसाचे कितें तेंचे वेजीस आसा ते प्रमाणे ते घरा व्हरून आपल्या भुरग्यांक घालता. तुमच्या बसींक लागून फाल्यां तांकां कितल्या गोश्टीचो इफेक्ट पडटलो. सरकारान त्या ड्रायव्हरांचे, कंडक्टरांचे, त्या बस ओनरांचे जे लोन सुद्दां भरपाचे उरलेले आसा ते फाल्यां सरकार फारीक करतलो काय? फाल्यां तांकां कितलो तुमच्या बसींक लागून मारो बसतलो. एक तर सरकारान करपाचें, तांकां कितें तरी बेनिफीट जाता तशें लोकांक लागून तरी सरकारान काम करपाक जाय. सगळ्या कडेन जर सरकार आपले जर दादागिरी करपाक लागलो फाल्यां लोकांचे हाल कितें? आयज आनी कालची परमिटां न्हू ही परमिटां तांकां जे बसींक दिल्ली, बॅचीस दिल्ले आसा, कितले वर्सांचे तेंचे बॅचीस आसा. सो सरकारान मातशें पळोवपाक जाय की ह्यो बसीस तुमी घालच्यो न्हू. तुमकां तुमी बरयल्या स्मार्ट सिटीन AC बसी घालपाचो तुमचो विचार आसा. म्हाका दिसता तुमी तांकां सांगून AC बसी तांकां दिवच्यो तुमी सबसिडीचेर. जे प्रायवेट बॅचीस आसा, तेंचे कडेन परमिटां आसा, तांकां तुमी एक सबसिडी काडची सरकारान, आनी सरकारान त्या सबसिडीचेर सांगचें की फाल्यां ह्यो ज्यो AC बसी आसा त्यो तांकां दिवच्यो आनी तेंच्या कडल्यान ते लोन फारीक करून घेवचे. अशें तरी सरकारान रूल काडपाक जाय आसलो. पूण सरकारान तेजो विचार करिनासतना आपल्यो बसी थंय घालपाचो हो विचार सरकाराचो जाल्लो आसा. आयज तेंच्या बसींनी AC ना, फाल्यां तेंच्या बसींनी कोण चडटलो? तुमच्यो बसी AC घातल्यो जाल्यार फाल्यां AC बसींनी लोक वचपाक ट्राय करतले. जे तेंचे टिकेटी आसा त्यो टिकेटी सरकारान दवरतले. म्हणजे सरकार सारकोच लोकांच्या पोटार उठला काय अशें म्हणून कांय कळना. आतां तुमचें अप्रोचींग इलेक्शन आसा, तुमी तुमचो विचार करपाक जाय फाल्यां हे लोक तुमकां कशा भाशेन सपोर्ट करतले ते. आनी हांव बाबूश मोन्सेराता कडेन अशी रिक्वेस्ट करता, प्लीज तुवें हेजेर तूं सिटींग MLA आसा, जे पब्लीक नोटिसाच्या प्रमाणे सांगला की तुमी ऑब्जेक्शन रेज करपाक जाय. सो हांव रिक्वेस्ट करता त्या बसीकारांक सुद्दां तुमी तुमचे पयलीं ऑब्जेक्शन रेज करा. गरज पडली जाल्यार तुमी ह्या गजालीचेर संप सुद्दां करपाचो, स्ट्रायक सुद्दां करपाचो विचार सोडिनाका. तुमची जिद्द तुमी सोडची न्हू. देव बरें करूं.